नमस्कार, हांव संजय बुरकार. आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. कसल्याय तरेची आपत्ती जाली तरी ताका तोंड दिवपाक पुलीस तशेंच आपत्ती वेवस्थापन फाट्यान तयार आसपाक जाय. आपत्ती वेवस्थापनाच्या तयारी खातीर पुलीस, दोतोर तशेंच हेरां खातीर दर वर्सा प्रशिक्षणाची कार्यावळ आयोजीत करपाक जाय अशें मुखेल सचीव डॉ. व्ही. कांडवेलू हांणी म्हणलां. आल्तिनो हांगा राष्ट्रीय आपत्ती निवारण दल आयोजीत प्रशिक्षणाच्या समारोपाच्या कार्यावळींत ते उलयताले. एनडीआरएफान गोंयांत आपत्ती वेवस्थापना खातीर प्रशिक्षण आयोजीत केल्लें. पुलीस, दोतोर आनी उजो पालोवपी दळाचे जवान मेळून 200 वीर अधिकाऱ्यांनी प्रशिक्षणांत वांटो घेतिल्लो. प्रशिक्षण पुराय केल्ल्या पुलीस तशेंच हेर अधिकाऱ्यांक प्रमाणपत्रांचें वांटप केलें. मुखेल सचीव डॉ. व्ही. कांडवेलू मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. पुलीस महासंचालक आलोक कुमार, एनडीआरएफचे डेप्युटी कमांडर अशोक कुमार तशेंच हेर अधिकारी कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. राज्य आपत्ती निवारण हो एक वेगळो फांटो आसपाची गरज आसा. हे विशीं सरकाराक प्रस्ताव सादर जातलो. आपत्ती वेवस्थापना खातीर उपकरणाची लेगीत खरेदी जातली अशें ह्या वेळार पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी सांगलें. पावसांत मलेरिया, डेंग्यू आनी चिकनगुनिया सारखे रोग जावचे न्हय म्हूण कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हांणी बार्ज मालक, वॉटर स्पोर्ट्स बोटी मालक, डॉक, जहाज दुरुस्ती आनी उत्पादन यार्ड बोटी मालक आनी हेर सगळ्या बोटी मालकांक पावसांत बेगिनात बेगीन प्रतिबंधात्मक उपाय येवजण करपाचे निर्देश दिल्यात. राज्यांत आयज सावन पावस सोंपमेरेन खणपाचेर बंदी घातल्या. ह्या दिसांनी रस्ते खणचे न्हय अशें आदेशांत म्हणलां. बंदी घालपी आदेश भौशीक बांदकाम खात्याच्या मुखेल अभियंत्यांनी जारी केला. पावसांत खंयचोय रस्तो खणलो जाल्यार संबंदीत अधिकाऱ्यांक जापसालदार धरतले अशें आदेशांत म्हणलां. वीज वाहिन्यो, गटार वा हेर कामां खातीर पावस सुरू जाय मेरेन रस्ते खणप सुरू आसता. पावसाचें उदक भरल्यार अपघात जावपाची शक्यताय आसता. धोको पयस करपा खातीर रस्ते खणपाचेर बंदी घालपी आदेश जारी जाला. केंद्रीय गिरायक संरक्षण अधिकाऱ्यांनी अमेझॉन इंडिया, युबाय, एटसी ह्या ऑनलायन माध्यमांतल्या सामाना विकपी कंपन्यांक पाकिस्तानाचो झेंडो आनी संबंदीत साहित्य विकपाच्या कारणावयल्यान नोटीस धाडल्या. केंद्रीय गिरायक वेव्हार मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी हे विशीं आपल्या सोशल मिडियाचेर कळयलां. अशा ऑनलायन विक्री माध्यमांनी बेगीच्या बेगीन अशे तरेचें साहित्य आपल्या वेबसायटी वयल्यान काडचें आनी राष्ट्रीय कायद्यांक पाळो दिवचो अशें तांणी म्हणलां. गोंय कर्मचारी भरती आयोगा कडल्यान ज्युनियर स्टेनोग्राफर पदाची दुसरी सीबीटी परीक्षा आग्नेल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी आसगांव आनी रोजरी कॉलेज नावेली मडगांव अशा 2 केंद्रांनी जातली. ही परीक्षा आयतारा 25 मे दिसा सकाळीं 9:15 ते 10:30 मेरेन जातली. आयोगान पयली सीबीटी 3 परीक्षेची तारीख जाहीर केल्ली, पूण आतां केंद्रां आनी वेळ जाहीर केला. उत्तर गोंयांत आग्नेल इन्स्टिट्यूट आनी दक्षिण गोंयांत रोजरी कॉलेज अशी 2 केंद्रां आसात. नैऋत्य मोसमी पावस काल दक्षिण बंगालच्या खाडी, अंदमान दर्या आनी निकोबार जुंवे दर्याच्या कांय वाठारांनी फुडें सरला. फुडले 2 ते 3 दीस मोसमी पावस मुखार सरपा खातीर परिस्थिती अनुकूल आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. गोंयांत रातीं विंगड वाठारांनी पावस पडला. गोंयांतल्या अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमातीच्या प्रतिभावान विद्यार्थ्यां खातीर 2024-25 वर्साची तालुक्या पांवड्यार दिवपाची लॅपटॉप येवजण सरकारान जाहीर केल्या. गोंय माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे 10वेचे परीक्षेंत 70% आनी ताचे वयर गुण मेळोवपी विद्यार्थी हे येवजणे खातीर पात्र थारतात. दरेका तालुक्यांतल्यान 5 चलयो आनी 5 चले हे येवजणे खातीर पात्र थारतले. ही येवजण इन्फोटेक कॉर्पोरेशन गोवा लिमिटेड महामंडळान जाहीर केल्या. लॅपटॉप येवजण फकत गोंयांत जल्मल्ल्या अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यां खातीर आसा. हे येवजणे खातीर पयल्या यत्नांत 10वीची परीक्षा पास जावप गरजेचें आसा. 70% आनी ताचे वयर गुण मेळिल्ल्या विद्यार्थ्यांकच हे येवजणे खातीर अर्ज करपाक मेळटले. हे लॅपटॉप येवजणे खातीर पात्र आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी बेगोबेग इन्फोटेक कॉर्पोरेशन गोवा लिमिटेड महामंडळा कडेन संपर्क सादचो अशें तांणी जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हणलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपतात. फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटल्यो. नमस्कार.